आकाशवाणी मंगळूरू कोंकणी ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ नमस्कारो श्रोत्र बांधवांनो आमगेल्या आयज कार्यक्रमांतू रॉनी अरुण हांनी प्रस्तुत करचे भाशण ऐकुया. विशय एरिक ओझेरियोच्या जिणेचेर एक सुकण्या नदर. एरिक अलेक्झांडर ओझेरियो पोरच्या शुक्रारा म्हळ्यार 2025 ऑगस्टाच्या 29 तारखेर आमकां सांडून गेलो. तो सरिल्ल्या घडयेतावन म्हजी मौत दुसरें कितेंच चिंतूंक आयकना. कशें कशें केल्यारी मन म्हजें ताच्याच व्यक्तित्व बोवारी गुंवता. म्हाका म्हणून न्हय, कोंकणी संवसारांत साबारांक अशेंच घडत आसा मनशाक जाळी जाग्याच्या सामाजीक माध्यमांनी वाळून आसच्यो अभिप्रायो आनी ल्हान ल्हान बरपांत साक्ष. तो कोंकणीचे माणिक, विश्व कोंकणी कलारत्न, कोणेय पाटलाव करियत जाल्लो एक आदर्श, कोंकणी खातीर संस्कृतेच्या उदरगते खातीर तकनांतलो झुजारी, कलांगणाचो शिल्पी, नवे सावांचे भंडार, धाकल्या वयर धाकले रसुल्लो धाकल्या रचपी, मेरो कातरून गडी मिरवून संबंद जोडसो संकोव, सर्वांक आरावन धरून सांबाळून व्हरची पिलांची कोंबी, न्याया खातीर दुबळ्या आनी दंडसल्ल्यांच्या पक्षेन सदां झुजचो खोंबो, नव्या तालेंतांक सोदून काडून तांकां वेदी दिवन वाडोवचो मेस्त्री. तो कितें न्हय आनी कितें वय म्हूण उतरांनी बांदून दिवंक त्रास भोगचे तसलो व्यक्ती तरी म्हज्या आनी ताच्या सुमार 35 वर्सांच्या सळावळेच्या आदारान म्हज्या अनुभोगाक मेळिल्ल्या एरिकाक तुमचे मुखार दवरचें एक ल्हान प्रयत्न हांव करतां. हांवें पयल्लें ताचें नांव मात्र आयकल्लें. तशें आयकतना ताका शिमटी आनी शिंगां आसलीं. म्हजो ताळो बरो आसलो आनी गायन म्हाका आवडटालें. तशें एका संदर्भार वेदीचेर गायतना एरिकान म्हाका पळयलें आनी ताणें म्हाका आपयलो आनी हांवें ताचो पाटलाव केलो. ह्या अवधेंत ताची शिमटी आनी शिंगां म्हाका दिसलीं नात. बगार दुरुद्देशान समाजेन तीं ताका लायिल्लीं म्हणलें सत म्हाका दिसलें. हाचे उपरांत हांव घट्ट ताका चिडकालो आनी तीर जालो. एरिकाचो बापूय प्रॉस्पेर ओझेरियो आनी आवय बेर्नाडेट्टा डेसोजा. ताच्या आवय बापयक वट्टूक 10 जाणां भुरगीं, तांतलो एरिक 7वो. जिवितांत मनशाक बाळपण आसताच, पूण बरें बाळपण मेळिल्लो मनीस बागिस्त सई. कितलेय कश्ट आसूं दीत, कितलीय दुबळीकाय आसूं दी, ताचो दाव भुरग्यांच्या बाळपणार पडनातले बरी पळोवची वडिलां एक बरें जनांग रुपीत करच्यांत भागीदार म्हणूं येता. एरिकाक आवयचेर इल्लो मोग उणो आसलो तरी बापयचेर ताका विशेश अभिमान आनी मोग आसलो. बापय प्रॉस्पेराम बरो गावपी जावन आसलो. तो कलाकार एरिकाचेर प्रभाव घालूंक शकला. एरिकान ताचें सुरविल्लें शिकप जेप्पू वर्कशॉपाच्या कन्नड माध्यमान केलें. थंय तो पयल्या वर्गांतावन 6व्या वर्गा पर्यंत शिकलो. अच्छू मेस्त्री आनी मेरी टिचर तवळ थंय शिकयतालीं. उपरांतलें शिकप कास्य हायस्कुलांत जालें तर हेर थोडें शिकप अजमेर सेमिनेरींत संपयलें. एरिक ल्हान आसतना इल्लो लजिस्ट आनी मुग्ध आसलो, पूण गायनांत आनी नटनांत तो चुरूक आसलो. संगीत नाटक म्हणून एक सांस्कृतीक बोवर एरिका भोंवती ल्हानपणार आसलें. तशेंच नवो क्रिस्तांव म्हणून भावार्थाच्या तळार, जेप्पुसो म्हणून भाशेच्या तळार, दुर्बळो म्हणून आर्थीक तळार ताका उरिल्ले समाजेतावन वेगळें केल्लें. दुबळ्यांक कशेंय चलयल्यार जाता म्हणलें सामाजीचें धोरण ताच्या जिवितांत मेटामेटाक पळोवंक वा भोगूंक ताका मेळ्ळें. ह्या सामुहीक अन्यायाच्या कारणान जावयेत तो निती खातीर आपणा परींच कश्टांच्या दुबळ्यां खातीर झुजोंक तयार जालो. पूण न्यायनिती खातीर झुजचें हें समाजाक खंडीत नाका म्हणलें एरिकाक पयलेंच कळीत जालें. देवाच्या मणयारांनी देवाचें नांव आपल्या फायद्या खातीर वापरल्या वेळार तांचे हे हिपोक्रीत करणे विरोध झुजिल्ल्याक एरिकाक शिंगां आनी शिमटी लावन समाजांतावन विंगड करून ताका एकसुरो केलो. पूण सकडांक फुड करची ताची शाती, मनशांक सोदून वचून तांकां इश्ट करून घेवची ती विद्या, आपल्या सांगात्यातय लिपोवन आसची सकत पारखून ती वापरची कला ल्हानतावन पोशण करून आयिल्ल्यान ताचें बाळपण उपरांतल्या ताचे झुजारी जिणयेक भद्र बुन्याद जाली. 14 वर्सांच्या प्रायेर एरिक सेमिनेरीतावन फाटीं आयलो म्हणच्या की फाटीं धाडलो म्हणचें सट संपें. फाटीं आयिल्ल्या ताणें पदवी पर्यंतलें आपलें शिकप फामाद सान लुईस कॉलेजींत संपयलें.
ह्या अवधेंत ताचें मुखेलपण घेवची छाती स्फुटाक पडली आनी उजाळूंक लागली. ताच्या मुखेल्याचें लक्षण स्पश्ट रूप घेवंक कॉलेजींत साबार गणितां प्रेरण जाली. क्लासींत तो क्लासीचो तांडेली जावन चुनायत जालो आनी कॉलेजीच्या कार्यकारी समितीचो सांदो जाल्लो. आयकापासूय अध्यक्ष तो जावन आसलो. तशेंच ताच्या संगितांतली आसक्त ताका क्यात हाडून फामाद करूंक पावली. एरिक आपल्या कॉलेजीच्या दिसांनी फकत मुखेली जावन तीर जालो मात्र न्ही, एक गायक जावनय फामाद जालो. मुखार कोंकण कोगुळ विल्पिरेबिमसाच्या पंगडांत गायक जावन आसलो नंदीगुड्डाचो प्रेमकुमार एरिकाचो वांगडी जावन आसलो. एरिक, प्रेमकुमार आनी जेमी बोरकासान मेळून विल्पीचीं पदां कॉलेजीच्या कार्यांनी गावन फामाद केलीं. त्या इंग्लीश गश्टच्या कॉलेजीच्या आवरणांत पयले फावटी कोंकणी पदां गावून तांणी ती लोकांमगाळ केलीं. तवळचें तांचें फामाद पद टॉमी चू चू जावन आसलें. शिकपा उपरांत समाज सेवा करच्या उद्देशान 1907 इसवेंत पश्चिम बंगाळाच्या मेरेनी आसा केल्ल्या निराशीत शिबिरांनी काम करूंक म्हूण एरिक भायर सरलो. थंय तावन पाटी मंगळूर येवन फर्नांडीस ब्रदर्स काजुमोयाच्या कारखान्यान काम केल्या उपरांत कर्नाटका बँकान ताका काम मेळ्ळें. थंय काम करतना युनियना मुखांत्र कामेल्यांच्या हक्का खातीर तो झुजलो. हांगासर काम करतना एक दीस आपल्या बाबान काम करच्या जेप्पू वर्कशॉपाच्या कामागार बिस्पाच्या घरा न्याय विचारून पुरुशां वरवेचें ताणें पळयलें. तें कितें म्हूण अत्रेगान पळोवंक गेल्लो एरिक सवकास सामाजीक न्याय सोदून धनी जाल्ल्या देवाच्या मणयारां विरोध झुजूंक लागलो. ह्या मदें 29 डिसेंबर 1904 इसवेंत एरिक जॉयस फॉन्टेसा लागीं लग्नाबेसान तीर जालो. ह्या मोगाचें फळ जावन रश्मी आनी रितेश म्हणलीं 2 माणकां तांकां जल्म आयली. कामगाराच्या झुजांत इन्फंट मेरी कोवंतेच्या माद्रींच्या हाताखाल गोंयच्या वावराड्यांक न्याय मेळोवंक तशेंच जेप्पू वर्कशॉपांतल्या कामगारां पासत उपरांत कांगनाडी फादर मुल्लास आस्पत्र्यांतल्या कामगारां पासत तो वावुरलो. तशेंच हें झूज फायबर लॅमिना स्प्रिंग्स दक्षिण कन्नडा एप्रेंटीस एसोसिएशनाचें झूज जावनी मुंदोरून गेलें. ह्या ताच्या वावरांत फादर जॉन फेर्नांद, लॉरी पिंत, जॉन गिब्सन, चाप्रा तसल्या साबार जाणांची मजत आनी सांगातपण ताका मेळ्ळें. ह्या झुजांत एरिकान आपलो पुरतो वेळ दिलो. कामगारां पासत तांच्या हक्कां पासत आपल्या घरा बायल भुरग्यांक दिवचो वेळ ताणें सॅक्रिफीस केलो. हातूंत ताका कितें फायदो आसुल्लो? ताका बँकांत काम आसलें. ह्या खंयच्याय रगड्यांक पडनासतना सुखान आसूं येता आसलें. तरी ना, ताचो पेलो कश्टांत आसतना ताच्यान सोंसूंक जालें ना. ताचेर अन्याय जाताना पळोवंक तांकलें ना. तो उठलो आनी शीदा तांचे कुमकेक भायर सरलो. तांचो ताळो जालो. ताचें बँकाचें काम गेलें तरी ताणें फाटीं पळोवंक ना. हें ताचें खरें क्रिस्तांवपण. चाफ्राच्या सळावळेन तो कोंकणीच्या कामाक उडलो. एरिकान साबार कारबारां केल्यांत. ट्रेड युनियन चळवळेंतावन धरून कोंकणी चळवळे पर्यंत जायतीं पयल्यांतलीं पयलीं कामां ताणें केल्यांत. पूण कोंकणी परजेतय कोंकणी अस्मिताय जागोवचें ताचें काम सर्वाप्रास वर्तें म्हणूं येता. चाफ्रान कोंकणीक कोंकणी साहित्याक साबार देणगी दिल्या. सकडांप्रास व्हड देणगी जावन आसा ताणें एरिकाक कोंकणीची वळख करून दिल्ली म्हणून हांव लेखतां. आज कोंकणी संवसारांतच तो एक फामाद संगीतकार म्हणून नांव वाडला. ताणें घडलेले थोडे यादगार आनी मधूर ताळे संगीत संवसारांत विशेश स्थानार रावतात. हजाराच्याकी चड पदांक ताणें ताळो आनी संगीत बसयला. पराडेला, रंग तरंग, स्वीट सेरेनेड, दाबाजो, मांड सोबाण, संगीत सोबाण, बायला शो तसल्या तरावळ संगीत कार्यांनी ताणें आपलो छाप मारला. पयलो मांड सोबाण संगीत प्रयोग 1908 आनी 6 इसवेंत नोव्हेंबराच्या 30 तारखेर वुडलँड्स होटलाच्या तणाच्या आंगणांत जमलो. उपरांत हें संघटन जावन बदललें. मांड सोबाणाचो ध्येय वाक्य जावन आसा कोंकणी भास आनी संस्कृती जगोवन वागोवन सुरंगारूंक आनी कोंकणी दायज मुखल्या पिळगेक हस्तांतर करूंक. मांड सोबाणा द्वारी घुमाट सोबाण, आंगण सोबाण, पाळण्या सोबाण, जेवण सोबाण, माटोव सोबाण, भक्ती सोबाण, नाच सोबाण म्हणून सोबाणांची सिंकळस ताणें रुतां केली. अशें कोंकणी कलेची ग्रेस्तकाय संवसारा मुखार दवरच्यान तो यशस्वी जालो.
कलांगण रचपाचें बी ओंपून आपल्या सांगात्यांक ओट्टूक घालून तें उबें करच्यांत एरिक बाब यशस्वी जालो. कलांगणांत 2001 इसवेच्या डिसेंबरांतावन रेक म्हयन्याच्या पयल्या आयतारा जुस्त 6:30 वरार म्हयन्याळी सुरवात जाता. अशें कोंकणी कलेक एक वेदी तयार करून हजारांनी कलाकारांक वाडयल्ली दूरदृश्टी आशिल्लो दार्शनीक तो. ताणें फकत कलांगण मात्र उबें केल्लें न्ही, विश्व कोंकणी केंद्राची नीळ नक्षा ताचीच जावन आशिल्ली. पयल्या विश्व कोंकणी संमेलनाचें फळ जावन हें केंद्र आसा जाल्लें. 1995 इसवेंत जमल्ल्या ह्या संमेलनाच्या यशस्वेंत माणसोबाणाचो प्रत्येक जावन एरिकाचो मोठो वावर आसा. हाका हांव साक्ष. आज तें सत वळखूंक नेगारतात तरी सत तें सतच. हे न्हय आसता कॅनरा कोंकणी कातोलिकांचो पयलो जागतीक संमेळ. आसा करच्या वावरांती एरिकाचो आनी माणसोबाणाचो मोठो वावर आसा आनी हाचें फळ जावन उपजल्ल्या फुडार प्रतिश्ठानाची चिंतापी ताचेंच जावन आसलें. आज पर्यंतल्या माणसोबाणाच्या सर कार्यां पैकी व्हडें यशस्वेचें कार्य जावन आसा 2008 इसवेंत जनर 26 आनी 27 तारखेर आसा केल्लो कोंकणी निरंतरी गिन्नीस दाखलो. हातूंत माणसोबाणाची प्रत्येक जाण लुई पिंटरची संघटनात्मक ख्याती संवसारा मुखार आयली. पळोवंक गेल्यार लुई एक बंडवलशाही दुडवादार आनी उद्यमी जाल्यार एरिक कम्युनिस्ट चिंतपासो. ह्या दोन तत्वां मदें संवसारांत बद्द विरोध आसा तरी एरिकान आनी लुईन ह्या दोन तत्वांचें एक संमेलन केलें. असो फळ जावन दुदांत मोव बरसल्ले बरी गोड एक उत्पन्न कोंकणींत तयार जालां आनी कोंकणींत नांवालां करूंक पावलां. लुईन खंयच्याय वेळार एरिकाक सोलवंक सोडूंक ना. एरिकाक तो आयडिया ऐजाक करता म्हूण थोडे दुरसातात, पूण तांकां सत कळीत ना. तो खंयचीय सलाह घेतालो, तें यशस्वी जाता म्हूण खात्री जाल्यार ताचो उद्वेग सडतालो. देखून सलाह दिल्लो काम करनासतना वगो बसलो तरी एरिक सगळ्या सक्तेन कामाक देंवतालो. ताच्या कामाची साराई इतलो आसतलो की ताची पाट धरूंक साबारांक करस येताली. देखून ताचे तावन चुकोवन घेताले आनी ताका दुरसाताले. तो केन्नाय सूख दाखयल्यार आनी तें राजावंबरीत आसून सारकें आसलें तर तें मानून घेतालो. देखीक पयलें नागरी कोंकणींत एकवट हाडूंक शकता म्हणलें वाक्मोल तो पातयल्लो. पूण त्या बावारी काम करिनासतना फकत लोकांक बनावन चलचें पळयतना ताका सत समजालें. कोंकणी इस्कॉला भितर हाडटना ह्या पोकळपणाची ताका खबर आसली तरी प्रजासत्तात्मक रितीन वोट करून कन्नड लिपीक मत मेळिल्ल्यान ताणें कानडी लिपीच्या मान्यतेक ಒತ್ತು दिलो. साहित्य ताच्या व्याप्ती भितर येना तरी नागरीवाल्यांनी करचो अन्याय सोंसनासतना साहित्या खातीर न्याय मागून कोडतीचें दार ताणें बडयलें. ताचे विशयेंत उलोवंक गेल्यार वेळ पावना. कोंकणीक सामाजीक आनी तांच्या इश्टांच्या व्यक्ती विकासनाक ताची देणगी खूब आसा. तो एक मनशा मोगी जावन आसलो. एक व्यक्ती आवडलो तर कितलेय पयस तो आसूं दी ताका तो सोदून वेतालो. आमकां ताच्या इश्टांक मोग करूंक, राग करूंक, मसोर करूंक, झगडें करूंक आनी अभिमान पावूंक आसुल्लो एकलोच व्यक्ती तो. तो जियेल्ल्या काळार आमी जियेल्यांव म्हणली धादोसकाय आमची. येवच्या दिसांनी ताची गैरहाजरी आमकां खंडीत दोस्तली, पूण तो हर एक वाटांनी मार्गदर्शी सुत्रां दिवन मेलफंक्त जावन गेला जाल्ल्यान आमकां त्रास जावचे नात म्हूण हांव पातयेतां. तो सरला खंय, आमचे मदेंच आसा. लांब जियो एरिक बाब, लांब जियो कोंकणी माय. येदुळटाय तुम्ही एरिक ऑझॅरियोच्या जिणेचेर एक सुकण्या नदर ह्या विशयारी रॉनी अरुण हांनी प्रस्तुत केलेले भाशणां आयकलीं ती. ह्या कार्यक्रम आकाशवाणी मंगळूर केंद्रादकून प्रसार जाल्ले.